वेरीस दुसरें म्हटल्यार जेन्ना DCP प्रोटेक्शन बोललो तेन्ना तो पेन्जीम PI जेन्ना ट्रान्सफर केलो आतां परत तो ड्युटी ताणें हांगा सो तेजेर हो टेक आसा तुजो? पळय कशें आसा हो सरकार जो आसा तो गुंडाराज सरकार जाल्लो आसा. कित्याक सरकारान ज्या रितीन जे अशें एक्शन घेता विथआउट जो परमिशन जो ऑर्डर नासतना एक्शन घेता आमी तेजे अगेन्स्ट सांगलेले की तेंचेर एक कारवाय जावपाक जाय. आमी कितलेशे लोकांनी सांगलेले बाकीच्या आमदारांनी सांगलेले ऑपोजिशन आमदारांनी तेंचेर सांगलें की एक्शन जावपाक जाय म्हणून. पण हें जावना. तेका फक्त ट्रान्सफर केलो तेका सस्पेंडूय करूना आनी आतां ट्रान्सफर करून फुडें दोळ्यान पानां लावपाची खबरी ह्या सरकारान केली मुखेलमंत्र्यान केली आनी तेका परत हाडून थंयच दवरिल्लो. आतां परत तेका तेच पोझिशन दिल्लें आसा. आमच्या सायडीच्यान लिगल कितें करपाचें आसा तें आमी लिगल केल्लें आसा. कित्याक आमचेरूय पुलीस कंप्लेन घातलेली आसा. तेंच्यांनी FIR फायल केल्ली आसा. आमचे जितले जे लोक आसले गांवचे लोक आसले लोकांचेरूय FIR फायल केल्ली आसा आनी त्याच पुलीस ऑफिसरान ती केल्ली आसा. आमचे लिगल हितून आमी फायल केल्या पूण लोकांनी आयज गोंयकारांनी चिंतपाक जाय की जेन्ना अशें घडटा तितून हो सरकार जो कितलो इन्वॉल्व आसा जो सरकारान हांकां डिप्लॉय केल्ले आसा जे कोण सारके कायद्याचो पालन करिना कोणाच्या ऑर्डरीचेर काम करता मात तांकां रिटर्न कंप्लेन्स जावं रिटर्न जे ऑर्डर आसा ती ऑर्डर नासतना काम करता. अजून पर्यंत तेजें क्लेरिफिकेशन सरकारान CMानूय दिवंक ना जावं तेंचे डिपार्टमेंट ऑफिशियल जे आसा DGP आसूं SP आसूं कोणानूय तें क्लेरिफिकेशन दिवंक ना. सो हेजो आमी लिगल टर्म्सान आमी ऑलरेडी फायल केल्ले आसा. आमी SPCनूय हांवें फायल केल्ली आसा. सो तेजेर कितें निकाल येता तोय आमी पळोवया. अशें तो PI न्हू आनी अशें आयकूंक येयलां की फिशरी डिपार्टमेंटान तिका पासून ट्रान्सफर केली सो परत तिका खंय तरी हें केल्या. पण कितें एवरी टायम अशें जाल्लो आसा हो सरकार जो आसा ब्युरोक्रसी चलयता सरकार आसा डिपार्टमेंट आसा हे आयज मिनिस्टराच्या थ्रूच चलता CMच्या थ्रूच चलता आनी जेन्ना हांकां परत हाडटा हितून इतलेंच कळटा तेंचें सेटलमेंट जालें त्या टायमार लोकांक दाखोवपाक लागून तेंच्यांनी केलें जावं जो आमचो आरपारा येदोळ्ळो फायर जालो आयज थंय ल्हव करून सुट्टले सुशेगाद आसतले मागीर कोणाक कितें पडलां. सो ही गत जाल्ली आसा. पूण आयज आमी लोकांनी गोंयकारांनी चिंतपाक जाय हो सरकार ज्या तरेन आयज गोंयकारांक काबार करपाक उठलेलो आसा त्या तरेन समज हें चालूच उरलें जाल्यार फुडली पिळगेक आमकां गोंय हें उरपाचें ना. गोंय नश्ट जातलें आनी गोंयकार हो सोंपतलो. हातून खंय तरी लोकांक एक भयान कशें उरलेले कशें आमकां दिसता. आतां MLA आसून वयल्यान तुमकां इतले सगळे उलयता तो सामान्य लोक कितें आतां ब्युरोक्रेट्सांकूय ते हें करता आपल्याक जाय तेन्ना सोडटा आपल्याक जाय तेन्ना हाडटात. सो सामान्य मनशां काय डेफिनेटली आयज कितल्योश्यो कंप्लेन्स आमी लोक फायल करता त्यो कंप्लेन्स एक एकदां घेयना. खूब जाण कंप्लेन करून वयल्या हेजेर वयता DYSPक वयता SPक वयता DGPक वयता मागीर ताका वयर कोर्टान वयचें पडटा. सो हें सगळें प्रोसिजर जो आसा आयज हो एडमिनिस्ट्रेशन कॉलेप्स जाल्लो आसा. लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन टोटल कॉलेप्स जाल्ली आसा आनी तेकाच लागून हो BJP सरकार जो आसा ह्या BJP सरकाराक घरा बसपाची आयज रिस्पॉन्सिबिलिटी गोंयकारांचेर येयल्ली आसा आनी गोंयकारांनी घेवपाक जाय. आमी आयज ही रिस्पॉन्सिबिलिटी घेयना जाल्यार फुडले पासून तशेंच जातलें. आयज तुमी पळया गोंयांत कितें घडटा तें आयज दीस रात मर्डर जाता रेप जाता चोरयो जाता डकेती जाता एक तुका कॉन्स्टंट कितें ना कितें क्रायम एक्टिविटीज आसात. सो ही कंट्रोल करपाची जबाबदारी सरकाराची आसता होम डिपार्टमेंटाची आसता. पण ती आयज तो डिपार्टमेंट पालन करपाक लागून फेल जाला आनी तेकाच लागून आयज तुमी पळयता की हेका ज्या तरेन PI तेंच्यांनी परत हेका रोगडोच केलो तेका परत एसेंब्ली पर्यंत रावले ते एसेंब्ली जातात तेंच्यांनी तेका परत हाडून त्याच ऑफिसांत दवरलो. सो तांकां अशें दिसता की लोकांक पडलेले ना तितल्या पुरती लोक बोवाळ मारतले मागीर थंड रावतले. पण आयज लोकांक निश्चय करपाक जाय ह्या सरकाराक कशें जाग्यार बसोवपाक. थँक्यू.